भाई आयज मिटींग वातावरण गरम कित्याक जालें स्टार्टींग साकून? गरम जावपा एकूच कारण म्हणटा हांवें आमदाराक आपयल्लें मिटींगेक. हेजे पयलीं 2-3 वर्सां येयलोच ना तो, कित्याक हेजे पयलीं हेंच्यांनी बोवाळ करून ताका मिटींगेक येवपाचें लक्ष काडिल्लें नाकाच म्हूण आपल्या मिटींग हरशीं कितें मुद्द्या लागून बाचाबाची जाली गरम कित्याक? वाजपाची जाली कित्याक तो मिटींग येयलो म्हणटा चडक मारले एकट्या एक कावन्सिलराक तो आपल्यान धांवडावन घातलेलें हें अशें म्हणटा हेकाच खबर ना आपूण कितें उलयता तो. टॉपिकाचेर डिस्कशन जालें ना टॉपिकाचेर डिसिजन जालें ना, तो येयलो म्हणटा चडक मारली इतलेंच. आनी बेश्टी तेका लागूनच आर्ग्युमेंट जालें? तेका लागून आर्ग्युमेंट आनी कांय ना. तो मदीं उलयता, तो आमचेर उलयतालो, तो तेजेर उलयनासलो न्हू. हांवें हाडलें कित्याक म्हाजे बऱ्या लागून हाडिल्लें. म्हाका कितें फुडें कितें प्रोसेस करपाक कितें करपाक समजनासलें न्हू. हांव नवो चॅरपर्सन आनी म्हाका फुडें काम कितें करपा जाय. गव्हर्मेंट CEO आशिल्लो, हांव आशिल्लो, बाकी कावन्सिलर आशिल्ले, तेंच्यांनी म्हाका सपोर्टान हांवें हाडलें तेका. म्हणजे एकट्या व्हडना तो हाडलें. NOC आतां ती बॉडी बिल्डिंगा तेका एक खंय तरी दिवना म्हणून परत एक फावटी चर्चा येयलो, तो इशू कितें? दोगांयनी कॅन्सल केल्ली, चंद्रिली आनी बॉडी बिल्डिंगाची. कोण ते? युवा पडतली. हां कित्याक कॅन्सल केले? दोगां भितर क्लॅश जावपा लागले. चंद्रीक तेंच्यांनी हाडलेलो एक प्रोग्राम, 27 तारीख प्रोग्राम आहा ऑल गोवा बॉडी ऑपरेशन. आनी हेंच्यांनी हेंगेले आसलें हेंका कितें सांगलें पयलीं तेंच्यांनी कमिटीन आमी करता न्ही, आमचे भितरूय करा म्हणून, तुमी आनी सेपरेट करनाका. कित्याक हेजे पयलीं तेंच्यांनी रोटरी क्लब आहा तेंगे तेंच्यांनी बॉडी बिल्डिंग येता गेले युवा पडटले भुरगे थंय केल्लें. म्हण हांगा करपाक कितें जालें काम तेंच्या कमिटीन विचारलें तेन्ना ते एग्री जालें नासता म्हणून ते मागीर तेंचे भितर क्लॅश जालें. आयज डिसिजन कितें जालें तेजेर? आयज डिसिजन जालें म्हणजे दोगांयनी इनोसड सांगलें KTC कडल्यान. दोगांयक दितले NOC? दोगांयक म्हळ्यार पूण पयले एकट्याक मेळटलें इतलें. आनी बाकीचे जे पॉयंट्स जाले कितें डिस्कशन जालें बाकी मिटिंगेक? बाकीचे पॉयंट्स रिगार्डींग डॉग स्ट्रेस आहा, मागीर तुगेले अलावन्सीस आहा आमगेले स्टाफांचे तेजेर उलयले आमी. प्लस बाकी जे आमगेले जे काम उरल्या डेव्हलपमेंट तेजेर विचार केला. गार्बेज कलेक्शन ती फी आमदार आसले बरोबर तातूंतले आपण सद्या कोल्ड लागले कडेन मास्तर रावले म्हणटले आपण कोण दाखयलें म्हणलें. आनी जे एक गॅसाचें इल्लीगल हें चल्लां तेजेर कितें डिसिजन जालें? अडानी तो प्रोसेस तेंगे पळयात आमदारान सांगलें तेंय उलयलें आमदार कडेन. कितें तुमी कितें